जे पळय कितें आमी कंप्लेन केला पळय न्ही, ते कंप्लेन करपाक कारण आसा तेका. पीटीए पेरंट्स पळय न्हू, तेंच्यांनी म्हजे कडेन कंप्लेन हाडला, खूब जाणांनी कंप्लेन दिला की अशें अशें हें कितें चल्लां काय म्हणून, स्कुला बद्दल, जे भुरग्यां बद्दल जे चालू आसा तें कितें. तेका लागून हांवें हें एक्शन घेतलां एज एक चेअरमॅन म्हणून. हेंगे पळय कितें आसा पळय न्हू पॉलिटिक्स, हेंच्यांनी ते आपूण सेपरेट करपाचें पॉलिटिक्स, इस्कोला मदीं इनवॉल्व करपाचेच न्ही कितें. ताका लागून हांव कितें म्हणटा, तांकां लागून आमी तेंचेर डिफ्लेमेशन केस फायल केल्ली आसा. म्हाका दिसता ते अरेस्टूय जातले, कित्याक जे कोण कोण रॉंग काम करता तांकां ते भोगपा पडटले. हें इस्कूल हें पॉलिटिकल कांय ना हांगासर, हें मुन्सिपालिटी जावं तुगे पंचायत तशें कांय ना. हें भुरग्यांक शिकपाचें एक शिक्षण संस्था ही. हांगासर कोण येवन पॉलिटिक्स करतलो हें आमी अजिबात सोसून घेवपा ना. तुमगे पॉलिटिक्स कितें आहा न्ही तें तुमी खुर्चे लागून कितें करा तें तुमी सेपरेट करा, तें आमकां लागना. आमच्या इस्कोला भितर कोण अशें कितें करीत जाल्यार आमी ओगी रावपा ना. हांव जाल्यार ओगी रावपा ना, हांव रोखडो एक्शन घेतलो.